जेव्हा कंटा गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो खरो आणि मैपासी घरता काळीस मुझे सर्वेस्परा ओगळी तुझी नाव तुझे वाखणता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो खरो आणि मैपासी घरता काळीस मुझे सर्वेस पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या वडमन चूकदारा बलिदान मानून हे देण्या दातारा उत्तर तुझे ऐकूंक आमी आयल्या जिणिताचे बांदूंक आमी जमल्या प्रेरीत जातो चेताव शिक्षा गतमेकली जाव मागता हांव तुजे देसाव प्रेरीत जातो चेताव शिक्षा गतमेकली जाव मागता हांव तुजे देसाव सर्वेस पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या वडमून चूकदारा बलिदान मानून हे देण्या दातारा आयच्या मिसाचे इरादे एफ्रोजिन डिसोजा हिच्या आत्म्या खातीर हे मीस दिता तेरेजा आल्वा सान थॉमस पयलो वाडो तशेंच मागदलीन पिंटो आनी संतान पिंटो हांच्या आत्म्या खातीर हे मीस दिता एडवर्ड पिंटो सान लॉरेस वाडो ह्या इराद्या खातीर ह्या मिसा वेळार आमी मागया तशेंच आमच्यो वैयक्तीक गरजो इरादे सान लॉरेसा मरिफात देवाक आमी भेटोवन दिवया आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे मदें हाजीर आसात मानादीक बाप चार्ल्स फुटाडो कापुचीन मुडबिल्ले आसिसिनिलाया सेमिनरीचो सुपिरियर साबार वर्सां सेमिनरींत देवशास्त्रचो प्राध्यापक जावन ताणें सेवा दिल्या एक उत्तीम प्रसंगदार तांकां आमी ह्या मिसाचे बलिदानाक स्वागत करता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं क्रिस्त दे मोगाचे न्हू आमचो पात्र न्हू सान लॉरेस ताच्या फेस्ताक तयाराय जावन 5व्या दिसाचें नवें आमी करनासतना आमकां आज सान लॉरेसा बरी दयाळायेचें जिवीत जियोंक आपोवणें मेळटा सान लॉरेस देवाची वर्ती दया समजून आपल्या जिवितांत जियेलो आमकांय देवाचो अपरिमीत मोग दया भोगिल्ल्यांक तीच दया हेरां थंय वांटूंक तो आज आपयता. ह्या
पवित्र मिसा वेळार आमी आमचे बसत आमच्या मोगाचें बसत मागता आसतना कोण पिड्यांत आसा कश्टार आसा कोणाक देवाच्या हेरांच्या दयेची चड गरज आसा तांचो प्रत्येक जाण उडास काण आमी आज मागुया. दया दाखोवन मोग बोगसाणें वांटून जिवंक चुकोवन केल्ल्या सर पथकांचो उडास काडन बोगसाणें मागया आनी ह्या पवित्र मिसांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करुया. हांव पातकी सबदरा देवाक आनी तुमकां वावणेनो म्हजो न्याव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट घालून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सांगता सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां वावडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची सर पथकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळांच्या सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षांचे कश्ट मरण सोसून महिमेवन जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुबळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सा पावलून तिमोथेकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. तुजे प्रास प्रायेन व्हड आसलेल्या लागीं जाब्बर जायनाका. बकार तुजो बापय म्हूण चिंतून हाडवायेन ताका समजय. तुजे प्रास ल्हाना लागीं ते भाव म्हणल्या बरी, प्रायवंत स्त्रियां लागीं ती आवयो म्हणल्या बरी आनी तरण्या धाकट्या स्त्रियां लागीं ती भयणी म्हणल्या बरी घनान चल. विधवींक निजाकी निराधारी जावन आसलेल्यांक तूं सांबाळून व्हर. खंयचेय विधवीक भुरगीं वा नात्रां आसात जाल्यार तीं भुरगीं बाळां पयले आपल्याच घरच्यांचो गरजो सुदारसूं आनी आपल्या माय बापाक उपकार दाखोवं. हे परी खणी जावचे देवाक खंडीत मानवता. निजरतान विधव जावन आसलेली म्हणजे ह्या संवसारांत निराधारी जाल्ली आपलो बरवसो देवाचेर दवरता आनी दीस रात मागण्या उल्यांनी खर्चिता. पूण दादोसकाया मदें जियेतली विधव जिवंत आसुनी मेल्ल्या बरी. विधवीनी आक्षेपाविणे जिये जाय म्हणून तांकां फर्मय. कोणेय आपल्याच मनशांची चड कन्न घरच्यांची खबर घेना तर ताणें बाबार्थाची शिकोवण तिरस्कार केल्या. तो हेर जातींच्या प्रास फास्ट म्हूण येत. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार.
पापाची संत देशान बळवंत जातली नीतिवंताची पिळगी सुपामपणी बाळतेली दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी दया दाखोवन उसने दिता आपलो धंदो प्रामाणिकपणी चलयता तो मनीस भागी नीतिवन मनीस केदीस हालचो ना ताचो उगडास सदा काल उरता दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सोमेस बसानो नावारा सोम्या सर्लोकानो अर्गादिया देवा सोमेस बसानो नावारा सोम्या सर्लोकानो अर्गादिया देवा सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आनी ताचे सीस भायर सरतना थोडे जण देंवचार लागिल्ल्या एका मोन्यांक ताचे सरसी हाडून आयले देंवचाराक ताणें धांवडायतच मोनो उलोवंक लागलो लोक सगळो विचमीच जावन म्हणालो इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना पूण फारीजेव म्हणूंक लागले देंवचाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देंवचार धांवडायता अशें जेजू जुदेवांच्या सिनेगोगांनी शिकयत देवाच्या राजाची बरी खबर पाचारीत आनी हर एक थराची पिडाशिडा गूण करीत सर्व शहरांनी हळ्यांनी भोंवतालो लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळायेन भरलें कित्याक गोवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते घुस्पडोवन भिजड उरले देखून जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या धनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय मोगाचें न्हू संवसारभर वशाची पिडा आसा देखून सगळ्यांक एका रितीचें भें खंत उद्वेग लॉकडावन काम ना आनी हेर सबार कारणांक लागून लोक कठीण कश्टार पडला ह्या काळाचो परिणाम हाताळूंक कश्ट जाता खंत बेजाराय कश्ट चडतना सगळ्यांक जाय दया हेरांतावन पयस सामाजीक अंतर म्हणणं संपर्क माध्यमांचो वापर चडला
संपर्क माध्यमां एके रितीची घुसपडीत परिस्थिती उभी करतात. संपर्क साधनांनी म्हणजे प्रत्येक जावन दिसाळ्या पत्रांनी आनी टीव्हीर आमी कितें पळयता? भें, मरण, जिवेशी मारचें, अत्याचार, फट आनी देसवाड, चड करून खोटेपण, मोग, एकवट, सेवा, बरें केल्लें, दया दाखोवची आमकां कांयच आयकूंक पळोवंक मेळना. आतांच्या संवसारांत घडटाय तशेंच. पूण बरें कितें आसा, सत कितें आसा तें आमकां माध्यमां दाखयना. दयाळाय, मोवाळाय माध्यमांनी खबरेची वस्त जायना. मनीस म्हणटच मनशापण आसूंक जाय. मनीस दयाळ तर ताका मनशापण आसा म्हण येता. दया एक ना ताका मनशापण ना. क्रिस्तांव म्हळ्यार मोगाचो मनीस. मोग बोगसाणें ना तर तो क्रिस्तांव न्हय. क्रिस्तांव क्रिस्ता बरी. जेजू क्रिस्त अपरिमीत मोगान दयेन भरिल्लो देव मनीस. भलायकी नासलेल्यांक, कश्टांत आशिल्ल्यांक, देंवसार लागिल्ल्यांक पळोवन ताचें काळीज मोवाळ्ळें. जेजू बरें करीत गेलो म्हणलें आयच्या वांजेलांत वाचिल्लें आमी आयकलें. देंवसार लागिल्ल्या मनशाक ताणें बरें केलें. हर एका थराची पिडा शिडा ताणें गूण केली. लोकांचे जमे पळोवन बिरमोतेन ताचें काळीज भरलें. गवळी नातिल्ल्या बोकऱ्या भशेन ते घुसपडून भिजडले म्हणून आमी वांजेलांत आयकल्लें. ह्या दिसांच्या संदिग्ध परिस्थितींत जायतो लोक पिडे नेमती आनी दिसपडतो ग्रास सयत मेळनासतना कंगाल जाला. कश्टांच्या वेळार मनशाक जाय दया, धैर्य, बरवचो. देखूनच कोरोना आनी आमच्या मदें उबो आसा जेजू. तो आमच्या निराशेच्या वेळार आमकां धैर्य दिता आनी बुजयता आनी आमकां तो कश्टांत आशिल्ल्यांक ताचे सरशी आपयता. म्हणून येया तुमी म्हजे सरशी. समेस्त तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन ववयतल्यान हांव तुमकां विशेव दितलो. आनी म्हणटा हांव तुमचे सांगाता आसा. हांव सदां काळ सर्वय काळी तुमचे सांगाता आसा. सरापर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा म्हणटा जेजू. सा लॉरेस जेजूचो एक खरो बरो पाटलावदार, एक देखी बरीत क्रिस्तांव. एका बऱ्या क्रिस्तांवा बरी गरजेंत आशिल्ल्यांक, कश्टांत आशिल्ल्यांक पळोवन ताचें काळीज मोवाळ्ळें. तो एक दियोकोन जावन सेवा दितालो. दियोकोनाची सेवा कसली म्हणलें आमी पयल्या वचपांत वाचिल्लें आयकलें. प्रायंत व्हड आशिल्ल्यांक, विधवींक कशी सेवा दिवची, दया दाखोवची म्हूण. आनी तशेंच करतलो दियोकोन सा लॉरेस. सा लॉरेसाक दुबळ्यांचो विशेश मोग आशिल्लो. रोमांतल्या 7 दियोकोनां पैकी तो एकलो जावन आशिल्लो. ताच्या सांगात्या बरी आपणाक माटतीरपण खंडीत आसा म्हूण ताका कळोन आयिल्लेंच सर्व आस्त बदीक विकून तो दुबळ्यांक वणटा, दुबळ्यांक कुमो करता म्हणलें आमकां वाचूंक मेळटा. रोमांच्या चक्रवर्तीन पवित्र सभेची सर्व आस्त बदीक हाडूंक फरमायतना सा लॉरेस 3 दिसां उपरांत
सर दुबळ्यांक अनाथांक कुड्ड्यांक थोंड्यांक जमवून सांगाता हाडणं ही जावन आसा पवित्र सभेची खरी आस्त म्हणून ताका तो दिता आनी त्या खातीर ताका माटतीरपण फावो जाता. ताच्या फेस्ता दिसा आमी आयकता पवित्र सभेच्या दयाळ करण्या पासत आपणाकच समर्पण ताणें दिलें. दुबळ्यांच्या सेवेंत तो विश्वासी रावलो आनी देखूनच रथ साक्षांचें मरण ताणें जोडलें आनी संतोशान सोम्या जेजू क्रिस्ता सरशी तो चडोवन गेलो. सांलोरेसेच्या मेटांनी चलोवंक पटलाव करूंक प्रयत्न करचे आमी क्रिस्तांवांनी चड आनी चड देवा बापाच्या दयेचे मनीस जावंक तो आमकां आपयता. कोरोना पिडे नेमती ह्या दिसांनी आमी सर्व कश्टांत आसा. एकामेका पावोवंक एकामेका दया दाखोवंक आमकां जायते अवकाश आसात. कोरोना पिडेच्या सुरवेर जायत्यांनी बरें केलां, दया दाखयली. दुबळ्या धाकट्यांक गरजेंत आशिल्ल्यांक सबार जण पावले. तांचो कुमके हात ताणें दाखयल्ली दया प्रगट जाली आनी सबारांनी घुटान हेरां थंय दया दाखयल्या. घुटान केल्ल्या कामाक देवाचेंच इनाम आसतलें. पूण सुरविल्ली ती सेवा दया दाखोवची उर्बा आतां निवून आयल्या. परिचय नातिल्ल्यांक पयशिल्ल्यांक दया दाखोवच्या पयलें आमी आमच्याच घरच्यांक कुटुंबादारांक पयलीं दया दाखोवची. कुटुंबादारांचेंच आमकां भें. कुटुंबाचे सांदे पयस परगांवांत आशिल्ले घरा फाटी येतना आमकां भें दुबाव. आतां घरा येवचें नाका म्हणलें सयत आमी आयकलां. पती पतीण परगांवांत खंय पयस आशिल्ली फाटी येता आसतना घरा भितर रीग दिनातलें आमी आयकलां. आमी आमच्याच कुटुंबादारां थंय दया दाखोवंक चुकल्या तर शेज समारा आनी गांवच्या थंय आमी चड धारूण जातले. कोरोना पिडे आसून आस्पत्र्यांत जर तर आमच्या मोगाचीं आसात तांकां सेवा दिवचें भाग आमकां मेळचें ना. तरी मरण पावतच देवादीन जाल्ल्यांक मुस्लिमांनी तांच्या सुमित्रेनी मोर्न केल्लें आमी आयकलां. मोगाचे दयेचे बरें करचे क्रिस्तांव आमी ह्या कश्टांच्या वेळार आमी खरे क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक चुकल्या म्हणयत. सक्कड कश्टार आसात पूण चड कर्ण आमची मालगडी उतर प्रायेची विकल चेतनांची चड कश्टार आसात. ती चड रिस्केर अपायांत आसात म्हणयत. तांचे थंय आमी प्रत्येक गमन दिवन दया दाखोवची. असल्यांची भेट असल्यां कडेन उलोवचें, एक फोन तरी करचें जावन आसा एक दयेची करणी. ती आमच्या सांगाता आमच्याच घरांत आसात तर तांचो बरो हुस्को आसून तांकां तवळ तवळ जेवण खाण वखद दिवचें जावन आसा एक दयेची करणी. पयल्या वचपांत आमी आयकल्ल्या बरी भुरगीं वा नात्रां आसात तर तीं भुरगीं बाळां पयलें आपल्याच घरच्यांचो गरजो सुदारसून दीत आनी आपल्या माय बापाक उपकार दाखोवन दीत. हे परी ऋणी जावचें देवाक मानवता. मुखारसून साम पावल तिमोथीक बरोवन म्हणटा, कोण आपल्याच मनशांची चड करून घरच्यांची खबर घेना ताणें भावार्थाची शिकोवण इन्कार केल्या. तो हेर जातींच्या की प्रास पाश्ट जावन आसा. ह्या दिसांनी सगळो संवसार विशेष कश्टांचो काळ फुडकर नासतना कोरोना पिडा येनशें जागृत करतना आमी दया दाखोवंक जगतें गुमान दिवया. गरजेंत आशिल्ल्यांक पिड्यांत कश्टांत आशिल्ल्यांक कुमकेचो हात दिवन देवाची दया दाखोवया.
कांय ना तर हेरां खातीर मागून आमी देवाची दया दाखोवया. देवाचो मोग दया विविध नव्या रितींनी आमचे तें दिसून येवं दी. तवळ आमकां येवच्या कश्टां पिडे वेळार देव आमकांय हेरां मुखांत्र पावतलो, दया दाखयतलो. देवाच्या दयेची तोंडां आमी जावंक सा लॉरेस आमचो पात्रो न्हू, देवाची वर्ती दया भोगून ती दाखोवंक जीव दिल्लो तो आमकां दया दाखोवंक आज उलो दिता. सा लॉरेसाच्या मोगा सारको मोग, दुबळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोवंक, ताच्या पावलांनी आमी चलोवंक दयाळ बापाचो बळ आदार ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून जोडया. भेटता ही काणी बाबा उन्या वैराची, भक्तीन समर्पिता ही काणी मोगाची. काणी का संगी भेटता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणी ही आमची. मोगा स्वरूपा जाव तुका भेटोवची. सर्वेच्या देण्यानी भजिणी आमची. कुर्बानीची येवच्या जिणी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणी ही आमची. मोगा स्वरूपा जाव तुका भेटोवची. सर्वेच्या देण्यानी भजिणी आमची. कुर्बानीची येवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदारा देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस पोर मानून घे. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान धरिल्ली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवान लॉरेस जमनींत ओंपलेल्या गोवांच्या कणा बरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रथ साक्षांच्या मरणा वरवीं महिमे वन जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराच्या सवण्या बसत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षामी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सा लॉरेस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आपल्या रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सक्त कायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेक परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच
सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय ऊन सर्गी तुका जय जय ऊन सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्तां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बघेवन बापा जेराल्ड आयजक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाचे माये सांगाती भगेवन जुजे ती सोपती भगेवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन देवा बापाच्या अपरीत मोगा दयेक आमी ताका अर्गां दिवया आनी ताची दया आमच्या जिवितांत दिसून येवंक जाय अशी कृपा मागून सोम्यान शिकिल्लें प्रार्थन आमी आतां भक्तीन म्हणुया आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज संपये तुझी खुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टरांक शिक्षाव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणे पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां वाड
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां तो निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर आनी आस्कतकायांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तुजी दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां एकवटान मोगान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांखाल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवाय आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेचें जेवण आपोवणें मेळिल्लें आमी सर सुभागी. सुम्या तुमचे विचारांचे म्हाका फावना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजाक. दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो पावडो भला व्हडा आनंदान. अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजाक. सर्गी दळपार साडू संवसाराक आयलोय देखून अर्गा तुका सोमिया. खुर्सार व्हरून आमची सणवण केली देखून अर्गा तुका सोमिया. अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजाक. दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो पावडो भला व्हडा आनंदान. अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजाक. लोकांचे जमे पळोवन जेजूचें काळीज दयाळ्यान भरलें. कित्याक गवळीनांतल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडोन बिजडले. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळा दयाळा बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रितीमोगाच्या जेवणा वरवीं सान लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणींच्या कश्टांक आनी हाल उपाद्र्यांक उगड. तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुटसुटीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भक्तलांच्या हक्कां आमकां जागृत कर. आनी ह्या हक्कां बसत आमी कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तकली बागावन देवाचो आशिर्वाद मागात.
सर बुजवण्यांचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले शांती सवस्कायेन तुमकां तुमचें जिवीत भरूं. आमेन. सर आकांतांतली तो तुमकां वांटूं आनी तुमचीं काळजां आपल्या मोगान दयेन थीर करूं. आमेन. भावार्थान भरवशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारान तुमचें जिवीत बऱ्या दयाळ करण्यांनी फळादीक करून ससनाच्या सुखाक तो तुमकां पावो. आमेन. आनी सर पुदवेदार देवा बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचें सगळें सदां आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाची उडकार वंदन मार्ती सांता लोरेसा वंदनास आमी करता तुका वंदन तुमकां इश्टा जेजूच्या वंदन घे आस्पतासो तुझ्या महिमा गायली तुवे देव बापाची सर्वच दिले करून कुशिताची वाकडली स्तुती ख्रिस्ता रायाची सेवा करून दुबळ्या धाकट्यांची वंदन माती सदा लोरेसा वंदनास आमी करता तुका वंदन तुका इश्टा जेजूच्या वंदन घे आज भोगतासो तुझ्या वंदन माती सदा लोरेसा वंदनास आमी करता तुका वंदन तुका इश्टा जेजूच्या वंदन घे आज भोगतासो तुझ्या. आयच्या ह्या नोवेनाक मुर्दोम दिला. सांजुओ भोवतीस पयल्या वाड्यातावन विनिफ्रेड साल्डाना, लतिशिया साल्डाना, स्टॅनी साल्डाना, रिचर्ड फर्नांडीस, फेड्रिक फर्नांडीस. सांत थॉमास दुसऱ्या वाड्यातावन एवलिन मोनिस, सेव्हरिन डिसोजा, जुलियाना कॉड्रस. सांत आन्ना पयल्या वाड्यातावन ऑल्विन विल्मा नोरोन्ना आनी फ्रेडरिक जेस्सी डिसोजा. सांत लॉरेस वाड्यातावन जेनेट क्रास्ता, जॉय मिलिशिया लोबो, जेन डिसोजा, फ्रांसिस डिसोजा आनी मार्क डिसोजा. सांत इजिदोर वाड्यातावन हेनरी अनिता मेंडोन्सा, रोनाल्ड फेल्सी मेंडोन्सा, वलेरियन लविना मेंडोन्सा. सांत फ्रांसिस सावेरे पयल्या वाड्यातावन फ्रांसिस लोबो, बेनेडिक्ट एंजेलिन मार्टिस आनी बॅप्टिस्ट सेलेस्तीन मार्टिस. सांत रॉक दुसऱ्या वाड्यातावन मॅगदलिन डिसोजा, जेरोम कॅस्टलिनो, विन्सेंट नॅन्सी डिसोजा, जोआना आयवन कॅस्टलिनो, जॉन लोबो, हेलेन डिसोजा, जॉय प्रकाश आरान्ना. सांत पाऊल दुसऱ्या वाड्यातावन आयवन डिसोजा, कार्मिन कॉड्रस, सायमन शायला कॉड्रस, फेलिक्स लिली डिसोजा. सांत आन्ना दुसऱ्या वाड्यातावन विक्टर वेरोनिका आरान्ना, स्टीवन लविना डिसोजा, डेनिस हेलेन डेसा. सांत जुझे वाड्यातावन विजय रीटा डेसा, वलेरियन हिल्डा डिसोजा. सांत पेद्रू पयल्या वाड्यातावन लिओ आरान्ना, चार्ल्स रेबेल्लो, हेलेन रेबेल्लो, युजिन डिसोजा, विलियम कॅस्टलिनो, लुईस मस्करेनस. सांत जुआं बावतीस दुसऱ्या वाड्यातावन लिओ कास्मीर आरान्ना, स्टॅनी कॉड्रस, जॉन बॅप्टिस्ट डिसोजा. सांत रॉक पयल्या वाड्यातावन आम्ब्रोज रिटा मतायस, बोनिफास डिसोजा. मदर तेरेजा वाड्यातावन हेनरी मतायस आनी सेलेस्तीन मार्टिस. भाग्यवंत कुटमा वाड्यातावन लीना मॅल्कम मतायस, स्टॅनी लविना मतायस, वलेरियन जस्टिन मेंडोन्सा,
अँड्रू आयडा सल्डाना. सान फ्रांसिस सावेर दुसऱ्या वाड्यातावन पॉल नोरोन्ना, मायकल मार्टिस, गिल्बर्ट सिक्वेरा, बेंजामिन मार्टिस आनी कुटाम. पवित्र काळजा पयल्या वाड्यातावन जुवान्ना लिल्ली लोबो, जेसिंता पिंटो, विक्टर रोजी डिसोजा, आल्बर्ट मतायस. सान पाऊल पयल्या वाड्यातावन जेराल्ड सैमन लोबो. फातिमा वाड्यातावन हेनरी फेर्नांडीस, लुसी नोरोन्ना. भायल्या गांवांतावन विल्सन डिसोजा, मुंबय. ह्या इराद्या खातीर ह्या नव्याना वेळार आमी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, सान लोरेसाच्या पांयां तळा आमी हांगासर आसां. नव्यानाचो 5वो दीस सान लोरेसा बरी दयाळ जावंक आमकां हर एकल्याक आपोवणें आसा म्हणलो संदेश आमी नियाळ्ळा. त्याच प्रमाणे जियोंक आमी प्रयत्न करता आसतना पेल्या तें दयाळेचें जिवीत जियोंक जाय अशी कृपा आमी आयच्या दिसा मागून घेवया. आतां आमची प्रार्थना सान लोरेसा मरिपात देवाक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या सर्व क्रिस्तांव मुखेल्या पासून आमी मागता. कुर्सारूम कळसो जेजू पवित्र सभेचेर येवचे सर्व कश्ट आनी समस्ये सोसूंक तांकां धैर्य आनी सकत दिवं. अशें पवित्र सभा चलोवंक तांकां आदार जावं म्हूण आमी मागता. कुर्सार आसचे जेजू आयक आमची प्रार्थना. कुर्सार आसच्या जेजू आयक आमचें प्रार्थना. आमच्या इगर्जेनी घरां आनी हेर पवित्र जाग्यांनी आसचे कुरीस देवाचो मोग करूंक आनी ह्या दैवीक मोगा वरवीं आमच्या पेल्याक आमी तांच्या गरजांत पावोवंक आदार लाभो म्हूण आमी मागता. कुर्सार आसचे जेजू आयक आमची प्रार्थना. पिडे शिडेंत कश्ट अनवरांत आसतना कुरीस आमकां तुज्या कश्टांचो आनी मरणाचो उगडास आमचे मोतीन जिवो करूंक आनी आमचे कश्ट तुज्या कश्टांक मेळोवंक दया कर म्हूण आमी मागता. कुर्सार आसचे जेजू आयक आमची प्रार्थना. जेजूचे पवित्र सभेतावन सक्रामेंतातावन पयस गेल्ल्यांक तुजो कुरीस तांची जिणी बदलून तुका तांचो सोमी आनी सोडवणदार म्हूण वळखूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. कुर्सार आसचे जेजू आयक आमची प्रार्थना. आमच्यो वैयक्तीक गरजो, आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो आमी सान लोरेसा मरिफात देवाक भेटोवन दिवया. संवसारांत कोविड-19 पेस्त पिडेतावन कश्टोवच्या सर्व लोकांक आमी देवाच्या पांयां तळा भेटोवन दिवया. देव तांकां बुजोवन दी आनी तांकां गूण करून दी म्हूण आमी मागया. प्रार्थुया. मोगाळा जेजू, तुवें सान लोरेसाक तुज्या कुर्साच्या मोगान भरलोय. कुर्साचें मोर्न आनी कश्ट समजून सान लोरेसान आमच्या पात्रोनान ताचें जिवाचें बलिदान भेटयलें. आमच्या जिवनांत येवच्या सर्व कश्टांक, पिडेशिडेंत, आनवारांत आनी सर्व तरांच्या वायट वडण्यांक तुजो जैतेवंत कुरीस नवो अर्थ दिवं आनी आमची क्रिस्तांव जिणी अर्था बरीत करून दी म्हूण सान लोरेसाचे विनवणे वरवीं आमी मागता. आमेन. पात्रोन सान लोरेसा लागीं मागणें. हे जैतेवंत सान लोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवकां आनी मार्तिराक वर्ते पातयेनीन आनी बरवशान आमी तुजी सरशीं आयल्या. दयेन आमचें प्रार्थन आयक आनी तुजी जिणे बरी आमची जिणी आमी रुपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाची आनी पेल्याची सदां सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा थंय आमचो भावार्थ सडय. आमच्या सालत्या जिवनांत भावार्था विरोधींच्या सर्व ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आमकां मजत दी. तवळ तवळ पवित्र सक्रामेंत आमी जोडून आमचो भावार्थ दृढ करूंक आमकां बरें मौन दी. दुबळ्यांतय पिडेस्तय आनी गतदारांतल्यांतय उदार जावंक आनी ताच्या गरजांक पावोवंक आमकां दया कर. पवित्र येवकरिस्तय आनी मागण्याच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर. कुर्सार खिळयल्ल्या जेजूतांव आमची जिणयेक आमी प्रेरण जोडून सर्गीच्या राज्या पासत वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सर्व युवा जाणांक ताणें पवित्र सभेचे मुखले खांबे आनी महान शिल्पी जावन तुजो आदार पाठय. क्रिस्तांवांक आनी भावार्थान शेळिल्ल्यांक
सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळा शिकर भावार्थ प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जेणी जियोंक बागी मोर्न मरोन सर्गार तुजे संगी देवाक होगोळसूंक आमकां समेस्तांक फावो कर म्हण मागता आमेन. आमा पासत विनंती कर भाग्यवंतलो रेसा क्रिस्ताच्या बसोण्याक आमी पोचूंचे खातीर प्रार्थुया. ये सर्व पदवेदार देवा भाग्यवंतलो रेसाक उज्याच्या वळवळ्यांचेर जैत वरची सकत तुवें दिली. आमच्या वायट वडण्यांचो उजो पालवची सकत आमकां दयेन फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरी पा पिडेस्तांचेर विशेष आशीर्वाद. सोम्याचे नावी आमचो आदार ताणें सर्गांनी संवसार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी मोग तुजे सशी पावली. सोमी तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारांनी ससाण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर्व बांदपासांतलें तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पाती येवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सांलोरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या फिरगजेन तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणले दोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जडुल्ली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणी आनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेपण पासरची करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरी पा सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सर्व पदवेदार देव बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काळ तुमचे सवे राबो. Saloresa patron santa bhakta hoda kiti vota viradhik mogal bhakta pautu amka mate santa durbolanso आधार जालोय
भगवंत लोरेसा आम्हा पासून विनंती कर भगवंत कुर्साची कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाची पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नांवान.